युनायटेड यूथ क्लब मडकय टोंक संघटनेची 50 वर्सां पुराय जाली। ह्या संघटनेन 21 दिसांच्या गणेश उत्सव निमतान एकवटीन साबार कार्यावळींचो घोस्त काढलो। पळयात काय उर्बे भरीत खीण। आम्ही सगळे युनायटेड यूथ ऑर्गनायझेशनचे भुरगे गेली 50 वर्सांचे आयज आमचे सेलिब्रेशन हांगा जाता ते मोठ्या उमेदीन सेलिब्रेट करता। गेली 49 इयर्स आनी अंदूचे 50वें वर्स 50वें वर्स येवच्या पयलीं आमी जे मनान आमचे दवरलेले ह्या उमेदीन मोठ्या उमेदीन आमी एका संघट करून सगळे भुरगे हांगर येयल्ले आसा आनी अशी उर्मी येयली की आमची 50 वर्सां कशी आमी सेलिब्रेट करा ह्या उमेदीन आमी सगळे भुरगे एकत्र जाले। गेली 20 दीस गणपती सुरवात जावच्या पयलीं आमी इतलो उत्सव निर्माण केलो आमच्या हितून एक उत्तेज उर्जा निर्माण करून घेतली की 50 वर्सां आमकां ही पळोवपाक मेळ्ळी ह्या क्लबा तर्फे आनी आमी सगळे भुरगे एकत्र जावन गांवांत भोंवले, प्रत्येकाच्या घरान सांगूंक लागले की आमकां 50 वर्सां ह्या क्लबाक जाता आनी ह्या 50 वर्सांचे आमी इतले कार्यक्रम केले की सगळे लोक रातचे 8 साडे 8 वरांचे हांगा गेमी खेळपाक जाय इतले उत्साहीत आसता आनी बरे मोठ्या उमेदीन आमी हे सगळे सेलिब्रेट केले। सांगपाचें इतलेंच की येणारे फुडली जी गणेश चतुर्थी आसा हेच्या पेक्षा आमी जाता इतल्या मोठ्या प्रमाणान उत्साहीत हे करतले आनी अशें दिसता की फुडें आमी येणारे पिढयेक कितें तरी बरें दिवन वयतले। ह्या वर्सा आमच्या क्लबाक 50 वर्सां जाता, आमी गोल्डन जुबली सेलिब्रेट करता। आमचो क्लब 1974 रजिस्टर जाल्लो आनी ह्या वर्सा ताका 50 वर्सां जाता। सो त्या निमित्तान आमी खुबश्यो कॉम्पिटिशनां दवरल्या आनी आमचो प्रयत्न केला लोकांची कला जी पारंपारीक कला आसा संस्कृती आसा ती मडकय हाडपाची आनी तेंची कलेक वाव मेळपा खातीर ती कॉम्पिटिशन दवरून लोकां पर्यंत ती पावोवपाची। तितून भितर आमी घुमट आरती स्पर्धा, महिला भजन स्पर्धा, मोदक कॉम्पिटिशन, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, डान्स कॉम्पिटिशन, नाटक दवरला गांवदला जाणटो, त्याच बरोबर अशे ल्हान भुरग्यां खातीर कॉम्पिटिशनां रांगोळी म्हणा, मागीर आर्ट चित्रकला, मोदक कॉम्पिटिशन, मागीर गार्लँड म्हणजे फुलांचे हार, अशे खुबशे आमी कॉम्पिटिशनां दवरता। ते करून भायले लोक हांगसर पावता, मडकय भायल्यान आसा ते मडकयचे पावता आनी त्याच बरोबर आमच्या लोकांक थोड्योश्यो गोश्टी शिकपाकूय मेळटा आनी कला पळोवपाकूय मेळटा। ह्या खातीर बारीकसो प्रयत्न युनायटेड यूथ ऑर्गनायझेशन मडकय टोंक करीता आनी एका साथ वाड्यावयल्या लोकांचो, आमच्या क्लब मेंबरांचो, त्याच बरोबर मिनिस्टर म्हणा बाकीचे सगळ्यांचो साथ मेळटा। त्या खातीर हे सुरळीत चलता आनी बऱ्या उमेदीन आमी हे सगळे गोश्टी करता आनी आनंद आसा आमकां गोल्डन जुबली आमी सेलिब्रेट करतना। फुडें आमकां अशेंच फुडें वचपाक मेळचें। ज्या मनशांनी आमच्या फावंडर मेंबरांनी हो क्लब आमकां स्थापत केल्लो 1974 50 वर्सां जाता ती घेवन आमी फुडें वचपाक आमकां खूब आनंद जाता। फुडें अशेंच खूब कार्य करपाचें मनान आसा, सगळ्यांचो साथ मेळटलो आनी हें कार्य फुडें आमी बऱ्या आनंदान आनी अशें खुशेन आनंदान फुडें गणपती पुजतले। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।